आयज सर्वेस्पराच्या मंदिरान आनंदान भितर सरुया दीस वो आयचो देवान दिलोलो नवें गीत रचून गावया सर्व आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजां देवाक व्हडवीक महिमा निरंतरी दिवया Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सर्तोद्वेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनांचे तोड आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बायेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्वोद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्याक काकूट कर सोम्याक काकूट कर क्रिस्ताक काकूट कर क्रिस्ताक काकूट कर सोम्याक काकूट कर सोम्याक काकूट कर प्रार्थुया देवा मनशा कुळाच्या रोचणारा आनी सबंदारा तुज्या एकल्याच पुतान एका नित्या आंकवार कुशीन मनशा स्वयं घेवंक तुजी खोशी जाली आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी आमच्या मनशा स्वयं घेतलेलो तुजो मोगाचो पूत आपल्या देव स्वयंबाची आमकां भागीदारां करूं हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन सांगलें जाकोबाच्या पुतांनो म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात तुमच्या बापा इस्रायेलाचें चीत दिवन आयकात जुदा तुजे भाव तुजे स्तुतीक करतले तुज्या दुस्मानाचे गुमटीक तुका धरतलोय तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार करतले जुदा एक शिवाचो पेटो म्हज्या पुता शिकार करून तूं परतून आयलाय शिवा भाशेन तो एके शिवणी भाशेन दिव्यो मोडून सोमरीत सोदपटून तो उखड्ड्यां बसला कोण ताका उठयतलो येवचो आसा तो हे करुया जुडाच्या हातांतली पेटकाटी कोण काडून घेवचो ना तशेंच ताच्या सांगा मोटलो पदवेचो दांडो कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगल्यो पोरसां ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो देवाचें उतर हें साबाक
सोडगोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोलीन. सोडगोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोलीन. देवार आसा तुजें शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार त्रासाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोटचेची मुनसिबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. साबाब, सोडगोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोलीन. पर्वताचेर लोकांक शांती उपसूं, दोंगराचेर तांकां न्यायनीत मेळूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. साबाब, सोडगोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोलीन. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय Alleluia. बोवरत्या सर्वेस्पराची जाणवायतो, सगल्यो वस्तू नेटान कुणगोडचानीन मांडावलीर तुंगालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्रामाचो पूत, ही ताची पिळगी. अब्रामाक जल्मलो आयसाक, आयसाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव, जुदाकाक जल्मले पेरेस आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेसाक जल्मलो हेस्रोन, हेस्रोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अमिनदाब, अमिनदाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज हाची आवय रेहाब, बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ, ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा, दाविदाक जल्मलो सालोमोन हाची आवय उरियाची पोती, सालोमाक जल्मलो रेहोबोआम, रेहोबोआक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोसफात, जोसफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो उजियास, उजियासाक जल्मलो जोताम, जोतामाक जल्मलो आकास, आकासाक जल्मलो एजेकियास, एजेकियासाक जल्मलो मनासे, मनासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास, जोसियासाक जल्मलो जेकोनियास आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पुढचे बाबिलोनियांनी निर्वाशीक करून गेली. बाबिलोनियाचे परदेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सियालतिएल, सियालतिएलाक जल्मलो जेरोबाबेल, जेरोबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एलियाकीम, एलियाकीमाक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो एलियाद, एलियादाक जल्मलो एलियाजार, एलियाजाराक जल्मलो मातान, मातानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुसे मारयेचो पोती. तिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो.
अशें आसता सगल्यो मेळून अब्राहमांतल्यान दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिणकां. दाविदांतल्यान बाबिलोनियाचे परदेसा मेरेन आनीक 14 आनी ह्या परदेसांतल्यान क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान हीं उतरां आमी वाचता. सगल्यो पोरसां ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो. खरेंच जेसू आमी इतलो मान दिवंक जाय, इतलो मोग दाखोवंक जाय की आमी ताच्यो आज्ञा पाळूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू खरो मनीस. जेसूची पिळगी आमी वाचता. हे पिळगेन जायतीं जाणां आसलीं पातकी मनशां, पूण देव हीं पातकी मनशां आसुनूय आपली येवजण शेवटाक पावयता आनी जेसू येता संवसारांत. जेसू मनीस जाल्यार आमचें मनशापण सोंसमोता. देखून आमी ताचेर सदांच विस्वास दवरुया. अडचणेन ताचें सरशेंच वचून मागणें आनी बरेंपण मागुया. आमेन. स्वीकार करचो हें फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचें. धुलीन पडोन वेच्या पयलें करतूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकटो सोरो भेटयता. दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारार सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा मोगाळ बापा तुजी सभेची ही देणी पवित्र कर आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या श्रेश्ठ बलिदानान तूं दिताय त्या सर्गींच्या खाणापीण वना वरवीं नवी गोठाय आमकां मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सबकाली आनी सबगताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरावट्या मोगान आंकवान मारयेन ताका सांबाळलो. जुवामान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जात्रूत रावलोली. ताका मेळून आमी सोंपलीं गितां गावन वाखाणणेचीं. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका हांसोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून पिंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसून वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतले हे म्हज्या उगडासा खोराक. बाबाताचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सदवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमकां समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर.
Ama somestanci doia cord monami maktão anquad Maria deva chemai sangati bagimon suseti chapoti sangata bagimon dorunduta ani sabkali tu kamanavle amcha sokля mokna barabar sasnacha sukan amka bantoli tanche sangata tuci moima gavon amka favoko Jesu Krista tucia puta vormi Tiac Jesu vorbi Tiac Jesu sangata, tiac Jesu thai, povita miacha ekponan, sorpot vedar bata, sor wondon ani voivov tuka, sasnacha sasnan, amcha sorpondarachi adnyamanandorun, tane shikoilele raton dirgeun ami monaya, amcha bapa sonyencha तुझे नाव पोगीचा तुझे राजम खायो तुझी खुशी सरकार जाता तोशी संसारांचा आमचो दीस पडटो गिरास आसाम खादी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवाड दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सदमंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी वरवांशानोत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो सोमयाचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ही आमचे सोटी आनी खास काडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Sacramentan raulolia mogacha Jesu ulapayam chikarsa tuja mogan bogong ami tuka Sasnacha sasna ulapayam chikarsa tuja mogan
सासनाच्या सासना सटपुतवेतारा आनी खांतुतकारा देवा तूं सोमोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या संघात पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां आत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या देण्यान आमी दादोशी जाल्या तुजो पूत स्वर्गांत थांब येतलो तेन्ना ताका घेवन परसोलीत दिवट्यान परी आमी जावंक अंतरेकतां देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची खालसां पेटोय आनी असले अंतरेक ह्या दिसांनी आमचे भितर अदीक वाडय म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मोच्या दुलोबा जेजू तूं तुलो मोगू करताय आमचो निर्मिसाय मा आमी ओदी चड मोग तुसो मोगाळा जेसू दिमाखा काळीस तुज्या काळसा सारखे मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं आमेन.